घेवया. 829, page 15. मोगाल इश्टानो, आयज व्हडा दबाज्यान आमी बागीवंत आंकवार मारयेच्या स्वर्गार व्हरनाची दबाजीक परब आनी आमच्या भारताचो स्वतंत्रायेचो दीस मनयता. ही दुपेट खुशालकाय मनान धरून आयचे समोरनेचो विशय आपले ल्हानवीक चाकोन्नीचेर ताणें दिश्ट घाली. मारिया आपल्याक फावो न्हय आसतना देवाची पुताची आवय जावन बाब मेळ्ळें म्हूण देवाची तूस गायता. मारिया मूळ पातक नासतना जल्मली आनी सगळें आपलें जिवीत पातका विणेन कुरपेन जियेली देखून तिका देवान कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. आयज खुशालकायेन हो आमच्या बाबाडताचो गूट आमी समोर ओंपता. दुसरे वाटेन आयज आमच्या भारताक स्वतंत्राय मेळ्ळ्यार 75 वर्सां भरतात. देवानूच आमकां सुटका दिवन स्वतंत्राय फावो केली. ह्या दिसाचो आमी उगडास करता. तशेंच आयज आमच्या 2 प्रांतांत आमी दामांवच्या मिसावांचो दीस पाळटना थंय आसलेले पवित्र सभे पासत मागूंक आनी उदारपणान तांकां आदार दिवंक आमकां उलोव. अशें आसतना मारिया भाशेन आमी मोगा सेवेंतल्यान काळजा मनाची सुटका अणभवून सर्गीचे पावणे आपणावून
आमकां बापाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. ही चिंतना आमच्या दोळ्या मुखार दवरून देवाक दिनवासुया. पयली सुवातेराक वाद मारेच्या स्वर्गा वरोणा खातीर, कित्याक ती आमकां सोर्गीची ओत्रेक ह्या संवसारांत आमी घडोवन जियोंक आमकां जावन आसा एक नमुनो. दुसरे सुवातेर आमचे भारत देशाक 75 वर्सां भोंवतात स्वतंत्रताय मेळ्ळ्या. आमी स्वतंत्र मनशांक गाय वा आजुनूय आमी गुलामपणान जियेता गाय. तिसरे सुवातेर आयज आमी दामांवच्या मिसावांचो उगडास करता. दामांवच्या मिसावां खातीर आयज आमी फुल्ल पाकळी घालून आमचो आदार ह्या दामांवच्या मिसावां खातीर आमी आयच्या दिसा कलेक्शन तांचे खातीर आमी धाडून दितले. तर आयज मारेक आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. मारे भाशेन आमी मोगा सेवेंतल्यान काळसा मनाची सुटका अणभवून सर्गेचे पावंडे आपणावन आनी सर्गेचे पावंडे आमच्या काळजान आमी पावलां मारूंक तिचे विणवणेन आमकां कृपा मागुया. आयचे मीस आमी भेटयता कॉन्फ्रारेच्या इतिहासां खातीर, ह्या इतिहासां खातीर मागुया. आनी आमी आमची पेट देवाक मागता तसली जावं आमी जायते पावण चुकल्या. खरी स्वतंत्र देवाची भुरगीं कशीं जियोंक, खरी स्वतंत्र मनशां कशीं जियोंक, ह्या खातीर बोगसणी मागुया. हांव पातकें सोर पळयल्यार देवाक आनी तुमकां पावयलो म्हजो पुर्याव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या भासोवपाक सदांच पार मरे सगळ्या मनूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां पावयलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक देवा लागीं इनोते बराबर प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. So
आमच्या भारत देशाक 75 स्वतंत्रतायेची वरोस मोडटा. खुशाल जावया, देवाक दिनवासूया, वाखाणुया, अर्गां दिवया आनी खरी स्वतंत्र मनशां कशी जिवंक, नागरीक कशे जिवंक आमकां कृपा मागुया. तशेंच आमच्या फुडाऱ्यां खातीर मागुया, हो देश चलयतल्यांक खरे स्वतंत्र मनशां कशी जिवंक, तांणी गांवच्या उदरगती खातीर, बरेपणा खातीर वावरूंक आनी अदीक करून दुबळ्या धाकट्यां खातीर वावरूंक तांकां खरी स्वतंत्र मोन आनी काळीज दी म्हूण मागुया. सोड राष्ट्रांच्या दोनया आमच्या मोगाड बापा, ज्या दिसा तुव्यांक मारमारी कुणी आत्म्या सयत सर्गेचे मोहिमेक उबारून व्हेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय सोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची वळखुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान वळखून घेता. आमचे सर्गेचे मायेच्या आसऱ्या खाल भारत मातेची सोमेस्त भुरगीं सोर वायटांतली सुटोवंक, आत्म्याची स्वतंत्रताय सोडूंक आनी स्वर्गा सुखेस जिविताची बोरती भोगूंक पावूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. जुदिदाच्या पुस्तका वेले वाचप. उजियेन जुदिदाक म्हणलें, म्हजे दुवे, संवसारांतले सोगले वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रचलेल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचे मस्तक कापून ताणेंच नीत वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कधीच उबून वेचो ना, पूण तांकां देवाचो पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करून आनी सुबा आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचे राष्ट्र चेपून माती खावंक पावले तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करिनाय, पूण आमच्या देवाक मुखार नीत चलून आमचें गोठण तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजीन व्हडल्या ताळ्यान तिका शेबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्वर सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्वर सोवे. सर्वेस्पर सोवे मुरगोट्टा खालीच म्हजे. म्हज्या देवा सोवे बोल म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब, सर्वेस्पर सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. बळिश्टाचे दानू मोडले, पूण अस्कोताचे बोळ वाडलें. पोटभर जेवताली ती दिसवडो जोडपाक वेता, पूण
बुकीन मोत्ताली ती आनीक वावराक वचनात. वांचडी बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब: सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा कालीज मोजे. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. खोणान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब: सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा कालीज मोजे. गरिबांक तो दिवन धुलींतली उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरा मदें तांकां बसयता, मानाचें आसोन तांकां नेमून दिता. जबाब: सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा कालीज मोजे. बागयून पावलून गालासिकारांक बरयलेले चिटेवेले वाचप. भावा भयणीनो, आपले स्वताची जावन तुमकां आपयल्यात, पूण आपले स्वताच्या निबान मात कुडीच्यो खुश्यो पाली नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी सुमोड एकाच उतरान आटाकल्या. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच कोत्तल्यात. सांगता ते हे, आत्म्या परमणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खुश्यो पालूंक तुमी पावची ना. कुडीच्यो खुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो खुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर जुस्ता देखून तुमकां जाय तितले तुमच्यान करूंक जायना. देवाचे उतर. उडगाराक सगळीं उबी रावया. सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Jesu Christace शुभ वर्तमान Moina duca soria. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारोका सोमे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानमेक चाकोन्नीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोरबोलीस तो पवित्र नांव ताचें. ताची भोक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो सोबती दाखयता. काळसान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. बुकेलेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या थेड्यांनी भरता. गेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा.
आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायेलाक आपल्या चाकराक शेरोणाक घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक ताचे संस्थेक निथेखाडी केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथेशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदीच्या बाबा म्हणिनो, आयज आमी व्हडा संतोशान आनी कुशालकायेन हो आयचो दीस समोर ओंपता. दुपेट कुशालकाय आमी समोर ओंपता. पयले सुवातेर आंकवार मारयेचें स्वर्गावरण आनी दुसरे सुवातेर भारत देशाची स्वतंत्रतायेचो दीस 40 हे भाशेन हो स्वतंत्रतायेचो दीस 75 वर्सां हे स्वतंत्रतायेचे देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासता. प्रेदेच्या बाबा म्हणिनो, तर आयज आमी भारत सांकवार मारयेचें स्वर्गावरण आमकां कितें शिकयता गाय. देवान आंकवार मारे कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. हो गूट आयच्या दिसा आमी समोर ओंपता. सायबीण माय जल्माकूय हाडली तेन्ना पातका विणेन ती जल्मली. आपलें आख्खें जिवीत ती पातका विणेन जियेली आनी शेवटाक देवान तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. ही आत्म्याची स्वतंत्रताय आनी कुडीची स्वतंत्रताय आंकवार मरे सोबे आमी समोर ओंपता. आनी आमी जशें म्हटलां, आयज ही परब समोर ओंपता आसतना आमी आमच्या भावार्थाचे गूट समोर ओंपता. आनी भावार्थाचे गूट कसले गाय आमच्या कुडीचें जिवणपण आनी सासणाचें जिवीत आसा म्हूण आमी सत मानता. तर हेच ते गूट सायबीण माय सोबे आनी सायबीण माय सोबेन खरें जाल्लें आमकां स्पश्ट जाता. कुडी आत्म्या सयत देवान तिका स्वर्गार व्हेली. कुडीची स्वतंत्रताय आनी आत्म्याची स्वतंत्रताय तिका फावो केली. तर आयच्या दिसा आमी कितें आमकां हो गूट आमकां शिकयता की आमी ह्या संवसारांतलींच मनशां कशीं जियोंक न्हय, पूण आमचे आवडे स्वर्गीचे जावं आनी हे भाशेन स्वर्गीच्या ओतरेखांनी आमी जियोंक. ती जावन आसा आमकां एक देख आनी नमुनो. आनी तिचें जिवीत आमी पळयता सेवे मोगांतल्यान एके भाशेन दुसऱ्या खातीर जियेल्लें जिवीत. आनी हे खातीर ती एके भाशेन दुसऱ्या खातीर जियेली आनी दुसऱ्यांक देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशीं जियोंक तिणें आमकां आयच्या दिसा देख दवरल्या. तर आयज तेचे सुटकेचो दीस आमी समोर ओंपता आसतना आमकांय जिनसां तरेच्या पातकांतली मेकळी रावंक, पातकांतली सुटका आमच्या जिवितान आमकांय जण एकल्याक देवान फावो करूं येता. ही सुटका आमच्या हातान ना, पूण ती देवाच्या हातान आसा. देखून मारिया तुस गीत गावन देवाची तुस करता. देवाचो आत्मो म्हजे सोबे आसा आनी हेच देवाच्या आत्म्यान तिचे सोबे व्हड व्हड वस्तू केल्यो देखून ती देवाक वाखाणटा, देवाची तुस करता. तर आयच्या दिसा आमकां कितें भाशेन दाखयता की आमी स्वतंत्र मनशां कशें आमी जियोंक जाय. सुटका फावो जाल्ली मनशां कशीं.
रबिंद्रनाथ टागोर हो एक व्हड मनीस आमच्या दोळ्या मुखार एक पांद्रें दवरता आनी ह्या पांद्र्याचें दार उक्तें दवरता. एक राजा आसलो खंय, ताणें 2 सुकणीं पोसलेलीं आनी सुकणीं ही पांद्र्यान घालून आसली. आनी ह्या राजान एक दीस तो दार धांपूंक विसरलो आनी ह्या सुकण्यांनी कितें केलें, एकले सुकणें म्हणूंक लागलें, हांव ह्या पांद्र्यान आसा, सुटका, भायर सरून गेलें. तितल्याच स्पेसीन तें आसलें, पांद्र्यानूच तें आसलें, पूण ताचो सुवात वाऱ्यार तें वाऱ्यार उडोवन गेलें. आनी हे भाशेन तें एके भाशेन सुटका फावो जाल्लें सुकणें कशें जियेलें. दुसरें सुकणें आसलें, तें म्हणूंक लागलें, हांव आनी कित्याक भायर सरून वचूं, पांद्र्यानूच रावलें. कित्याक राजा जेवण घालता, खाण घालता, सगळें हांगा मेळटा, भायर आनी कित्याक वचूंक जाय, पांद्र्यानूच रावलें. आनी हे भाशेन गुलामपणानूच उरलें आनी एक सुकणें स्वतंत्र जालें. तोरायेच्या दिसा फ्रिडम, सेन्स ऑफ फ्रिडम कितें तें आमी जाणा जावं. रबिंद्रनाथ टागोरें पांद्रें आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तर हे भाशेन आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना संवसाराचे आमी गुलाम जावंक फावना, पूण आमी ह्या संवसारी वस्तुकीन संवसारी मोन न्हयच आमचें, पूण आमचे आवडे वत्र एक स्वर्गीचें जावंक जाय. बियॉन्ड द मॅटेरियल वर्ल्ड अशें आमच्यान म्हणूं येता. बियॉन्ड द मॅटेरियल प्लेजर्स हे भाशेन आमकां खरी स्वतंत्र मनशां कशी आत्मीक स्वतंत्रताय, कुडीची आनी आत्म्याची स्वतंत्रताय आमकां मेळूंक जाय. तो सायबीण मायक हेंच देणें देवान फावो केलें आनी देवाक जाय असलेंच स्वतंत्र जिवीत आमी जियेल्ले. आनी स्वतंत्र जिवीत म्हटल्यार सगळे तरेची सुटका, सगळे तरेचे जिवितान आमी वाड जाल्ली, नैतीक जिवितान मोरली, तशेंच कुडीची स्वतंत्रताय, सगळे तरेच्या वायटांतली पातकांतली सुटका मेळ्ळी आमकां जाय. आनी हे भाशेन खरी स्वतंत्र मनशां कशी जियोंक आयच्या दिसा आमकां आपयल्यात. देखूनच कांय बरे भाशेन आमी उगडास करता आयच्या दिसा सायबीण मायचे स्वर्गा व्हरणाचो. दोनी तरेची सुटका देवान तिका फावो केली, कुडीची तशीच आत्म्याची. आनी कसलीच जुलूमशाय ओ कसलेंच पातकाचें खोत तिच्या जिवितान उरूंक ना. सगळ्या पातकांतली मेकळी करून देवान तिका खरी सुटका फावो केली. तोरायेच्या दिसा ह्या मारयेच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासताना मारये भाशेन ती स्वर्गार गेल्या आनी देवान तिका स्वर्गार व्हेल्या, तिका जैत दिलां कुडी आत्म्याची. तसलेंच जैत आमकांय जोडेकल्याक आसा म्हणून आमचो भावार्थ आनी भावार्थाची स्वता आमकां शिकयता. आमच्यो कुडी निमाण्या दिसा जिवोन जातल्यो आनी हे भाशेन आमकां खरी स्वतंत्रताय मेळटली. जेजूच्या जिवणपणांत वांटो मेळटलो आनी हें जेजूचें जिवणपण जावन आसा देवाची पदवी. देवान जेजूक 3ऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन केलो. तशेंच आयच्या दिसा जेजून आंकवार मारयेक ह्याच देणें जेजूक फावो केल्ले ती सुटका तिकाय फावो केली. कुडी आत्म्या सयत तिका स्वर्गार व्हेली. पातका वेळे ती जियेली, सदांकाल पवित्रतायेन जियेली. दुसऱ्याची सेवा करून ल्हानविकायेन खालतिकायेन सेवे मोगांतल्यान तिणें आपलें जिवीत मनशाचे सोडवणे खातीर तिणें भेटवयलें आनी खर्चिलें.
तर आयज तिचो उगडास करून देवाक आमी दिनवासुया आनी खरे फुडें आत्म्याची स्वतंत्र मनशां कशी जिवंक देवाची कृपा आमकां जण एकल्याक मागून घेवया. आमी देवाची स्वतंत्र भुरगीं जाल्या. ज्या दिसा पवित्र स्नान घेतलां त्या दिसा आमी पातकाक मेल्या आनी नव्या जिविताक जिवोवन जाल्या. आमची जण एकल्याची आत्मीक स्वतंत्रताय देवान आमकां फावो केल्या. तर ह्या खातीर सदांच पवित्रतायेन जियो, कृपेन जियो, आंकवार मारेचे विणवणेन आमकां कृपा मागुया. आयज आमी म्हणटा आमचो भारत देश स्वतंत्र जाल्या 75 वर्सां भरतात. तरी आमच्यान म्हणूं येता आमी स्वतंत्र भारताची नागरीक गाय वा आजून आमचे सगळे आमी गुलामपणान जियेता. आजून आमची सगळे तरेची परिस्थिती बदलूंक ना. जावं ती नैतीक मोरल लायफ, जावं ती आमची आर्थीक इकॉनॉमीक लायफ, जावं ती आमची जिन्सां तरेची गुलामपणांतली आमकां सुटका फावो जावंक जाय आसली. तर आजुनी आमकां खरी स्वतंत्रताय ना, खरी शांती ना, खरी न्हीद ना. जिन्सां तरेची ओन्नीत, जिन्सां तरेची जुलूमशाय, जिन्सां तरेचे गुलामपण आमी ह्या संवसारांत पळयता आनी अनुभवता. तर हातूंतली आमकां खरी सुटका कोण दितलो ती आमी जण एकल्यान जोडून घेवंक वावरूंक जाय. नागरीक कशें आमी जण एकल्यान वावरूंक जाय. देखून आमी जायते फावट म्हणटा कसली सुटका गाय, कसली सुटका गाय. आमी पळयता मनीस सुदरला काय ओ मनीसपण विसरला काय. आमचे मदें जायते फावट घडये जिन्सां तरेचे गुलामपण आसा जे आमकां खरी स्वतंत्र मनशां कशी जिवंक फावो करिना. एकामेकां सवे आमी भावपणान जियेता गाय. फ्रीडम टू ह्युमन डिग्निटी बेस्ड ऑन इक्वालिटी, फ्रटर्निटी एंड लिबर्टी असले आमचे सगळे दिश्टी पडटा गाय. व आजुनूय आमी जायते फावट घडये धर्मा खातीर झगडटा, भाशे खातीर झगडटा. फावो ते भाशेन खरी न्हीद ना, जिन्सां तरेची ओनितीन जियेता गाय. आमकां सुटका मेवल्या गाय. फ्रीडम फ्रॉम करप्शन, cheating, bribery, fraud, scams to justice, honesty, transparency, impartiality, righteousness. आमकां सुटका मेवल्या गाय. आमचेच जिन्सां तरेची आशा, आपस्वार्थपण जे आमकां एके भाशेन गुलामपणान दवरता गाय. तर आयच्या दिसा आमचो भारत देश स्वतंत्र जाल्या 75 वर्सां आमी समोर ओंपता आसतना खरी स्वतंत्रतायेची फळां आमच्या लोकांक पावल्या गाय. वा आसून जिन्सां तरेचे गुलामपण आमी पळयता. आनी हे भाशेन आमचो देश आजून सुटका जावची आसा अशें आमकां दिसता. आमच्यान म्हणूं येता आयज काल आमी स्वतंत्र मनशां, सुटका मेळिल्लीं मनशां कशी आमकां उदक, रस्ते, लायट ह्यो गरजेच्यो वस्तू आमच्या लोकांक मेळ्ळ्या गाय. हाचेरूच आसा कितली स्वतंत्र आमी जाल्लीं आसा वो ना तें पळयोवंक. तर आयच्या दिसा कितें भाशेन मागुया आमच्या फुडाऱ्यां खातीर. जायते घडये आयच्या दिसा वावुरले फ्रीडम फायटर आमकां सुटका दिवंक, दुसऱ्याच्या गुलामपणांतली आमकां सोडूंक. तर खरी स्वतंत्र
मनशां कशीं आमी वागता गाय जियेता गाय तर आजून आमी गुलामपणान जियेता जशें आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां उगडास केला. कुडीच्यो कुश्यो आत्म्याची राड, आत्म्याच्यो कुशी कुडीची राड देखून म्हणटा तुमच्याच कुश्यो दादोशी करूंक वावरी नाकात आनी हे भाशेन तुमी एकामेकाक घांस मारून खाळटल्यात आनी हे भाशेन तुमी एकामेकाचें निसणटण करूंक पावतल्यात देखून म्हणटा सगळे तरेची आपस्वार्थांतली मेकळी रावात, सगळे तरेच्या पातकाचे वायटांतली मेकळी रावात. हीच जावन आसा खरी स्वतंत्रताय. आयज काल जायते पावण आमी सदमता खरी स्वतंत्रताय म्हटल्यार म्हाका जाय तें करूंक दी आनी करूंक दिसता. दिस इज नॉट द ट्रू सेन्स ऑफ फ्रीडम. फ्रीडम म्हटल्यार देवाक जाय देवाक मानवता बरें तें करूंक न्हय वायट बरेंपण विस्तारूंक बरेंपण शिंपणावंक. हेंच जावन आसा खरी स्वतंत्रतायेची फळां. तर आमच्या जिवितान आमकांय खरी स्वतंत्रतायेची फळां जिवंक देवाची कृपा आमकां जोणेकल्याक मागून घेवया. काल बरो तियात्र आसलो कांदोली हांव तियात्राक गेल्लो. तियात्राचें नांव पी ए म्हणून बरो तियात्र कोणें तरी बरयला. ताणें बरे भाशेन जायती शिकवण दिल्या आनी देवाचे उतराचेर बांदून शिकवण दिल्या आनी आमच्याय कुटुंबान हो तियात्र पळयल्यार बरो. तियात्रांतल्यान जायती शिकवण आमकां आसा आनी ही शिकवण म्हटल्यार कोण भाशेन आमचें जिवीत चलता, कोण भाशेन आमी जिवितांत पातकाचे वायटाचे गुलाम जावंक पावता, कोण भाशेन थोडे बरे मनीस आसात जायते बरेपण विस्तारतात तरी आसतना लोक ताका वायट नदरेन पळयतात. आपल्या कशाय बापायकूच वायट नदरेन पळयतात पूत. पूण बापूय खरें सुटका दिवंक वावुरलो आनी ते चिंतताले बापूयच पोजडपणाक लोबदला म्हूण आनी पोजडपण कोत्ता म्हूण तोच बापूय पोजडपणाक सांपडलेल्यांक सुटका दिता, ताका सुटका दिवंक वावुरता. हे भाशेन जायते पावट घोडे आमी चिंतता आमी स्वतंत्र मनशां म्हटलें आमी जायते पावट चिंतता आनी आतांची भुरगीं इट्स माय लायफ म्हाका जाय तें हांव कोत्तलो, म्हाका जाय तें हांव कोत्तेली अशें चिंततात. हें चिंतप सारकें ना. म्हाका जाय तें न्हय देवाक जाय तें देवाचे कुशे पोरमोणे देवाक मानवता तें बरें तें करूंक वावरुया. हातूंतल्यानूच आमी खरी स्वतंत्र मनशां म्हूण परगट करुया आनी दाखोवया आमच्या मोगा वरवीं आनी आमचे सेवेंतल्यान सेवीडमाय भाशेन. हेंच करूंक आमकां जोणेकल्याक कृपा मागुया. उबी रावया आनी आमचो बाबाट जिवो करुया. कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आसा म्हूण आमच्या मनान धरून ह्या सासणाचे जिविताची ओत्रेकान जीव आमचो बाबाट जिवो करुया. सोत मानता देवाक सोर पोतेदार बापा स्वर्गा आनी प्रेतमीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्तांत जेतल्या स्पुताक आमच्या सभ्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समोलो आंकवार मने ताय सोलमोलो पोंच लाता काळ ताणें कोस सोचले ताका गुस्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निगी पिलो तो मेल्ल्या बोलें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवण जालो स्वर्गांत चडलो सोर पोतेदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला तोय ताण जिव्यांनी मेल्ल्याची मुत्सुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या आधुनीक पवित्र सुमेक भोगताचो एकठांय पातकाची भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाची जिवीत. आमेन.
ह्या संवसाराची मनशां कशी आमी जिवंक न्हय, पूण सायबीण माय कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार गेली. हेच सर्गीचें दायज आमी जोडेकल्यान जोडून घेवंक न्हय, पूण देवाचे पदवेन ते आमकां फावो जावंक आमची खालती मागणी ह्या वेळार बापा मुखार दवरुया. म्हजे खातीर गोड गोड वस्तू केल्यो ताणें. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जिविताच्या दुखी कोंती मारिया भाशेन भावार्थान फुडो करून तांकां पवित्र आत्म्याची मजत मागुया. देवान तुमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्यात. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमकां सोमेस्तान स्वतंत्रपणी जियोंक फावो त्यो सवलती निर्माण करून तांकां बापाची जाणवाय मागुया. तसो तुज्या पेलाचोय कर. दामावच्या मिसावचे पवित्र सोबेक आनी थंय वावुरतल्या मिशनारांक देवा बापान सदांच राखूं आनी सांबाळूं म्हूण मागता. आमी घडटात तो तांकां आदार दिव. आमकां उदार म्हूण मागुया. तुमी चलू न्हय. दोर दिसा पातका विणें स्वतंत्र आनी खुशाल जिविताची पावलां आपणावंक मारिया भाशेन सोर्ग भोगूंक आमकां बापाची भूत मागुया. स्वर्ग वर्णाचे पोरबे सोमुयात आनी आमच्या भारत देशाचे 75 वर्सां स्वतंत्रतायेचे आमी समोरमणी करता त्या सोमुयात. केरीत भाशेन सगळ्या आमच्या फुडाऱ्यां खातीर मागता. अदीक करून आमची नैतीक परिस्थिती, मोरल वॅल्यूज, तशेंच समाजीक परिस्थिती, सोशल वॅल्यूज, तशेंच आर्थीक परिस्थिती, इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट हे सगळें पळोवन आमी खंय स्वतंत्र मनशां कशी जिवंक वावरूंक
आमकां सवलती दिवंक आनी आमच्या भारत देशाचेर आनी भारत नागरिकांचेर आनी फुडाऱ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. खरें स्वतंत्र नागरीक आनी स्वतंत्र मनशां कशी जिवंक तांकां आयती कर हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेडोळेच्या वेळार गायन गावया C38 पेज 44. सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावड मागान. सोर्गीच्या बापा आंकवार मारेच्या दोबाजीक स्वर्गा वरणा दिसा ह्या तुज्या अप्रूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाची स्वतंत्रताये पासून तुका दिनवासूं आमी भारताची तुजी सोमेस्त क्रिस्ती भुरगीं आनी तुजी दाराळ देण्यांनी बोललोली आमचे भुंयेंतली दानां आमी तुका संतोशान मोपून दिता. त्याच बरोबर सोमेस्त आमच्या भावां भयणीचो वावर खोस दुखां संतोश उस्क्या आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अवगणीत मोगाच्या समर्पणांक आमची बेटोणी तूं मानून घे आनी सुफोड कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सोर काड्यांनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो आमची जाणवाय आनी बोड तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ
तिका ताणें पातकांतली निवारून मोरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचे सुपूर्ण स्वतंत्रतायेची कुणां आनी बोरवासो तिका केली. देखून ह्या संतोश बरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गारोपान वेल्ले आमचे माय बरोबर आनी स्वर्गेच्या सोळ दुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरून सोसूंक वेच्या दी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक पिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणेक कोराचे रगत, पातकाचे बोगसणी मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मुच्या पासत ते वारोतले. हे म्हज्या कुडासाक करात. बाबाळताचो गोठ परगोटोया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गुवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा मणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडसणीक मुखामोड पळोवंक फावो कर.
आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती पाग्यो धर्मदूतां आनी सोरकाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. स्वतंत्र मनशां कशी स्वतंत्र नागरीक कशी आनी स्वतंत्र क्रिस्ती बाबार्थी कशी जिवंक आमकां सगल्यांक सायबीण माय जावन आसा एक देख आपल्या मोगा सेवेंतल्यान तिणें आपलें जिवीत दुसऱ्या खातीर खर्चिलें आनी सर्गेची दारां आनी सर्गेची वाट तिणें आमकां दाखयली. ती आमी सोणेकलो चलूंक आनी स्वतंत्रतायेन जीव बापाचो आदार मागण्यांतल्यान आमकांय मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोंयची सारगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काडलें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोमे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. Amen.
असतो जेजू ताणें आंकवार मारये कुडी आत्म्या सयत सोर्गीच्या वैभवांत व्हेली आनी तिका कुडीची आनी आत्म्याची स्वतंत्रताय दिली. होच जेजू आमकांय जण एकल्याक सांगात करता आनी स्वतंत्र मनशां आनी स्वतंत्र नागरीक कशें जिवंक आमकां आपयता. ह्या ताच्या जेवणांत वांटो घेवन सायबीण माय भाशेन मोगा सेवेंतल्यान खरें स्वतंत्र मनशां कशीं जिवंक आमकां सांगात कर. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद शेवटाणा गायन गावया T44 page 73. Altar
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोल्या वारमारेच्या मोहिमेमोन पुताची कूड आनी रगत संतोष बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाची उदरगती पासत भारत मातेची सोमेस भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो शुभम आशिर्वाद पडून आमच्या देशान नीत शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी सोमेसाक वारमारेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गात सुखेस जिविताचे बोरते आनी पुनर्जीवणपणाचे मोहिमेक पावूं. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयज संतोषाचो दीस, कुशालकायेचो दीस आनी आमच्या तरणाट्यांनी प्रोग्राम दवरलेले आसा युनिटी हॉलान. थंय प्रोग्राम आसात जावं फॅन्सी ड्रेस म्हळ्यार कितें न्हेसपाचें न्हय. हे आमच्या भारत देशाचे कितें तरी आमची कुणाकुशी आयचो दीस समोर उमटेल्याची कुणाकुशी आमच्यान हे फॅन्सी ड्रेस तातूंत वांटो घेवंक जाता. कसलेच इंडियान कसले एक डीश करून हाडून भाग घेवं येता. तशेंच नाल्ल फोडटेल्या कोण भाशेन फोडटेल्या दोळे धांपून नाल्ल फोडटेल्या ते आमी आयच्या दिसा समोर उमडेन वांटो घेवंक या. खंय जातले? युनिटी हॉलान. कितल्या वरांचेर? 3:30 वाजता. तर थंयसर आमी हाजीर जावचें, भाग घेवचो आनी नोयस बेश्टे स्पेक्टेटर कशें म्हूण भाग घेवया. कितें बरें इंडियन डीश रांदून हाडात, कितें बरें फॅन्सी ड्रेस कशी भाग घेयात आनी हे भाशेन कुशालकाय हो दीस आनी हे वेळ सारुया आनी खरी स्वतंत्र मनशां कशी आनी स्वतंत्र क्रिस्तांव कशी जिवंक बापाचो आदार वारमारेची विणवणी आमकां मागुया. खेरीत आशिर्वाद तुमकां दिता. हो आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागायात. आमच्या मोतीचो आनी खाळसाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. तो आमच्या देशाच्या सोल लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकठांव पवित्र आत्म्याची कुरपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी वत्रेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफळ करूं आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवे सदां आसूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन स्वतंत्र मनशां कशी जिवंक तुमकां धाडटा. पुरसांव नसून भायर सरूया. गायन करुया T15 पेज 208. Sorgi
सगळ्यांचेर आमचे आणि आमच्या देशाचेर आपलो आशीर्वाद घालून गीत गावया आसंती साहेबी. Tuja, Lord,